विकासाचो केंद्रबिंदू कोण? सामान्य लोक काय कॉन्ट्रॅक्टर? जनता काय सरकार? मार्ग लोकां खातीर असतात आसचे, पूण आपल्याच घरा कडेन वचपाक जर दोरयेचो आदार घेवचो पडत जाल्यार तेका विकास कसो म्हणप? 350 वर्सां आदीं किल्ल्यार चडटाले तशी आपल्या घरा कडली वाट चडची पडटा. कुर्टी फोंडेच्या म्हाळशी वाड्यार हो देखाव पळोवपाक मेळटा. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. केबलाचें काम करता आसतना ही वाट आसा, ही वाट तेंची बंद केल्ली. हांगसर 3 घरां आसात वयर आनी त्या घरान वयतलो जाल्यार वाट ही आनी ही वाट वतलो जाल्यार हे वाटेन हांगा तांकां केबल बांदून दिल्लो आसा. पळयात केबलाक नॅशनल हायवेन डेव्हलपमेंट करपाक घेतला. जो रोड आमेगोस टू टॉपकोला वचपाचो जो हायवे आसा, हे हायवेंतल्यान हायवेक व्हडलो करपा खातीर, वायडनींग करपा खातीर, 4 लेन करपा खातीर घेतला. पूण लोकांचे हाल करून उडयल्ले आसा. कित्याक जी लोकांची घरां आसात ते घरांनी वचपाक लोकांची वाट तेणी काडून उडयल्ली आसा, मोडून उडयल्ली आसा आनी लोकांक वचपाक वाट ना. सद्याक लोक थंयचे त्रास काडटात. कित्याक जर जाणटो मनीस जर येतलो सकल ताका वाट ना, स्टेप्स करून दिता म्हणलेली ती स्टेप्स करून दिवनात आनी हे लोकांक थंय खूब त्रास काडचे पडटा. जे भुरगीं आसा, भुरगीं आतां शाळेक वतात वा स्कुलाक वतात तांकां वचपाक बी त्रास जाता. वयर जे दोंगरा वाटेर 3 घरां आसा, ते 3 घरांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. ताका लागून तांचो डिमांड आसा की बेगींतले बेगीन तांकां रस्तो करून दिवचो, रोड तरी वा तांकां स्टेप्स करून दिवचे, अशें लोकांची मागणी आसा. नॅशनल हायवेचेर ओमेगोज टू टॉप कॉलाप कंपनी मजगती कुर्टी वाठारांत 4 पदरीकरणाचें काम चल्लां. हांगा दोंगुल्लेचेर एक ल्हानसो वाडो आसा, म्हाळशी वाडो. कांय लोक थंय रावतात. तेंची पारंपारीक वाटच कंत्राटदारान ना करून सोडल्या. तरणाट्या भुरग्यांक चडपाक देंवपाक त्रास जातात. जाणट्यांनी कितें करप? काम केलें पूण मनशांचो विचारच केलो ना. हांगा रस्तो फोडला आनी आमकां वयर चडपाक बीन जायना. आमी ती दोरी बांदून मागीर वयर बीन चडटा, देंवपाक त्रास जाता, थोडी पडटाय बीन. आनी तांकां कितले फावटी सांगलें सारकें करून दी म्हणून, तेंच्यांनी दिवना. पयली वाट आशिल्ली हांगा चडपाक बीन मेळटालें. आतां सामकें फोडून उडयलें शेवाळें बीन घालून. कितली घरां आसा? 3 बीन घरां आसा वयर. 3 घरां. कितली लोक वाट तुमकां ही येवपाक वचपाक लोक वाट रावता तशे खूब रावता. येवपाक वचपाक वाट हीच तुमकां? हय, येवपा वचपा वाटीच आसा चडशी. म्हाळशी कुर्टी दोंगुल्ल्यांचेर सुमार 3 घरां आसात, पूण हालींच रस्तो रुंदीकरणाच्या कामा खातीर आनी वीज केबल घालपाक रस्त्या कुशीच्यो दोंगुल्ल्यो कापल्यात, जाका लागून तांचो पारंपारीक मार्ग नश्ट जाला. थळाव्यांनी कंत्राटदाराक वाट दवरात अशें सांगलेलें, पूण कंत्राटदाराचें लक्ष नुस्त्याचो दळो तेका लोकांची चडच पडला. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी ओमकार देशप्रभू.